आणि पवित्र आत्म्याचं एकूण तुमचे स्वामी असो आणि तुमच्या आईच आमच्या धर्माच्या एका मूळ स्वतःची नवानी समोर ती मुळात देवा आत्मामुळे पुढे आपल्या स्वयं सरकार बांधून दिली तेच पळी हेच पळवे दिसा आमच्या भारत देशात सुटका आवड झाली कितली बागी आम्ही भारत देशातील ख्रिस्ती भावार्थी अल्पार मानेची दिवी सदांच देवान विकून घातले यावरून तिचे दिवी बऱ्या त्रिगुणांनी निवडून त्याच देवान आपले पेरली देखून आयज हे परमेचो विशय आम्ही असो विकून काढला म्हजे सवय देखून रावा म्हज्या आवडीचे दिवी आपणाया आमचे दिवी देवान देखून आमच्या भारत देशाची दोन्ही नागरिकां जावं हे स्वर्गीय आवडीचो आमकां सगळ्यांक पुरवलो ह्या आमच्या स्वर्गीय आवडीची शेगुणी जिवीक आपणावन बरी सुटका अनुभवतली आनी स्वर्गीय राज्याची भागीदारान जावन वावरून हे आमचे स्वर्गीय आवडीचे मजती देवाची कृपा नामांच्या उत्सवाच्या वावराचेर देवाचो सुभाव आशीर्वाद मिसाच्या परिधानान मागला आमच्या भारत देशाच्या स्वतंत्र एक वर्ष 19 वर्ष भरतात देवान जायत्या वर्सांनी आमकां विनवणी करून भारताचे ख्रिस्ती पवित्र सभेची आस्कारीक साधनमाय म्हणून भारतांत दिल्ली आसा आनी कांयच्या दिसाक आमी साधनमाय कडेन गावता भारत देशाच्या पवित्र सभेक वचत भारत देश चलयतल्या आमच्या सरकाराच्या भावा भयणां वचत आनी ख्रिस्ती पद्दत वचत जी 1000 लाखांनी संख्येच्या नागरिकांमध्ये ख्रिस्ती गोंयकार 120% जाता मीठ कशें जावन आपलो भावार्थ परगडटा आनी तर आपल्या भारताक एक नेट आनी सुवात हाडटा कितलें बरेपण कितली समाज सेवा कितली शिक्षणीक सेवा कितले मेडिकल सेवा पवित्र सेवा दिता आनी आमी लौकिक आमच्या घरा पासून येत आसतना ख्रिस्ती पावलांनी चलोन कितलें बरेपण समाजाक हाडटा जावन आसा देवाचे देणे आमकां त्या देण्या पासून आमी देवाक आयकून वाचता आमी वाखाणटा आनी ते सायबीमाय सगळ्या पासून जे जेजून आमकां आस्वासन दिल्लें तें सायबीमायक वयर व्हरून ताणें पयलीं वेगवेगळ्या आमकां हें आस्वासन ताचे विस्वास आमचो घट केलो ते पासून आमी संतोश्टा आयज खेरीत भाशेन आमी आमच्या नव्या पिकांचेर देवाचो आशिर्वाद मागला आनी त्या मनशी देवाक सांगता आमी सायबाचो निवास कित्याक आमी करता वावर करप दिल्ले भलायकेन आनी घटये तरी पूण त्या पिकाचेर आशिर्वाद करपाक तुजो गुण आसा तुजी कृपा आसा म्हणजे पासून देवाक आमी वाखाणटा आनी सगळ्या आमच्या सरकार भाव भयणीक आमी आयज देवाक उबारता जाल्यार निवासीच्या बलिदानाक आदींच आमी सवाल पावली देवकार आक्रमण आसतात तेन्ना आमी विसर्जन देवाची कापणी तुका वाडया मी आमच्या समाजातून आख्खे आमच्या भारत देशाच्या भाव भयणीच्या नांवान सायबा उदक सांगता म्हणून मागया
भारत देशाचो चेडो हो आमच्या भारत देशाचो चेडो नायका आमच्या भारत देशाच्या नागरिकांचो आनी धर्माचो एकसार आनी तरेतरेच्या शिगुणांनी दोगयलेले आनी लेखलेले सोबीत जिवी हालींच्या वर्सांनी आमचे मदें आसतलो धर्माचो एकसार भावपणाचे जिवी तेच थोड्या शिगुणांनी दोगयलेले आनी लेखलेले सोबीत नाते पिड्यार करून आनी आमचे मदें उगी घालून जायते वायटपणाचे मनीस वागुंल्यात आनी वागुंतात कोणये आमी क्रिस्ती वागळाची देवाक आनी एकामेकाक जाय ही बरी जावंक ना आमचे मदें उगी घालून आमी ह्या रंगीत पिरवल्या करी आमच्या क्रिस्ती जिवीक रंगीत करून आमी फाटीं उरल्या आमकां भोगोस आयला सद्गुरुवेदालादी शासनाच्या देवा तुझे विचित्र मनावर निष्कळंक मारेच्या
देव सर्ववर्णाच्या दिसाक भारत देश स्वतंत्र राष्ट्र जावन जन्मलो. मारेच्या मोहिमेची आम्ही पाठीदारां जावन सर वाईटांमध्ये आमकां निवार आणि सदां सुखीच्या वस्तू पत्रे करून तुझे दयेन आमकां फावो कर. आमच्या सगळ्या तुझ्या पुत्र क्रिस्ता वरवीं तुझे तुझे सगळे पवित्र आत्मेचे कोठांत जी येता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणा. जुडिताच्या पुस्तका वेले वाचप. उजियान जुडिताक म्हणलें, म्हजे धुवे, संवसारांतल्या सगळ्या ओस्तऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी पृथ्वी रोचलोल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्यांचे मस्तक कापूं. ताणेच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलोलो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कदींच उबून वेचना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी शुभाम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र शेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें घोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताल्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो जबाब गावून जातलो. सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज मोजे. म्हज्या देवा सोवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. सबाब. बलिश्टांचे धोनू मोडले, पूण अशोक्तांचे बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांसटी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. सबाब. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. खोंडांत देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुलबर काय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच धोरणीर शेवटिता आनी वयर उबारता. सबाब. गरिबांक तो धुळींतली उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरा मदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. सबाब. भाग्यवंत पावलून गालास्करांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणांनो, आपले स्वताची जावंक तुमकां आपयल्यान, पूण आपले स्वताचे निबान मातकुडीचे कोशो पाणी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात.
आख्खी समृद्ध एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. कित्याक एकामेकाचे घास मारूंक खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच कोत्तेल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या पोरमोणे चलात आनी कुडी मासाच्यो कुश्यो पळोवंक तुमी पावचे नान. कुडीच्यो कुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितली तुमच्या करूंक जायना. सर्वेस्पराचें उतर. उद्गार. आतांच्यो सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो शुभागी. सर्वेस्पराचें. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे शिव वर्तमान. मारियन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका सोबे म्हजो जीव मुरगोडटा. आनी आपले ल्हानवीक चाकुन्नीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सर्व बळिश्ट तो पवित्र ताचें नांव. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिडकेचे पिडकेक ताची दया. आपल्या भावड्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गर्भ धरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सुदरे वयल्या शेवटिता, खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेलेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रित्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक निती काडली केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. सोमयाचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणींनो, कुशालकायेच्या उमाळ्यान बरोवन हो दीस आमी संभ्रमता. सायबमायच्या स्वर्गवर्णाच्या ह्या सोबीत आनीक पवित्र दिसाक आमच्या भारत देशाक ही स्वतंत्राय फावो जावची म्हूण देवाची येवजण आनीक पवित्र सभेच्या वडिलांनी तिका भारताची आस्कारीन पवित्र सभेची म्हणून मानून घेतल्या. आनी हें व्हडलें आमकां एक और कशें. आनीक जशें सुरवातीच्या उतरांक हांवें तुमकां सांगलां, इतल्या हजार लाखांनी मिलियन्स लोकां मदें चिमटीभर 2% क्रिस्ती लोक एक मीठ कशें जावन आख्ख्या भारताक नेट सुवात उर्बा आनी कुरपा हाडटा. हें व्हडलें देणें जावन आसा आमच्या देशाक. आनीक हें देणें अदीक करून वाडटा फुलटा. आमी आमचो भावार्थ जियेता आसतना एक नीज मूळ आनीक नीज नेचर, आमचें क्रिस्ती नेचर, आमचें क्रिस्ती स्वयं आमकां
जियोवपाक जेजू उलो मागता तें जावन आसा. देवाचो तूं मोग कोत्ताय जाल्यार देवाचोच पुरो ना, देवाचो बराबर बाबा भयणीचोय मोग कर. आनी ते पासत दयाळ कन्यो जावन आसा व्हडलें भक्तीपण मागण्या बराबर, वशिपा बराबर, भुजोणी बराबर दयाळ कन्यो करप, गरजेवंतांक पावप हें जावन आसा व्हडलें भक्तीपण. आनी हें कार्य आमकां करून तिच्या बाबेण्णो पवित्र सभा सदांच आनी वाचपांनी आमकां सेवा धर्म देखून शिकयत आयला. आनी हें पवित्र सभेचें कार्य संवसार सजमना. लोक सजमता फकत तें कन्वर्शना पासत म्हणून, पूण तें आमच्या नीज कार्य आसा. आनी जेजून आमकां हें सांगलां, मीठच तर मिठान आपली खारसाण तर इबाडली जाल्यार तें मीठ कित्याक उपकारत. तेच भाशेन आमी जरी तर दयाळ जावपाचें सोडलें जाल्यार आमचें क्रिस्ती बावार्द कित्याक उपजारत. कित्याक ना तर तो फकत एक वाटेन वन डायरेक्शन जाता. सकलसान वयर देवाक म्हजो देव कसो जाता, आमचो देव कसो जायना. म्हज्या बापा जाता, आमच्या बापा कशें जायना. आनी हें नातें प्रितीच्या बाबनो शिवटपणान आमकां देवान फावो केलां. पवित्र सभेन तें आपणायलां. आनीक सायबीण मायनूय बीन जाची परब आयज आमी संभ्रमता, तिणें आमकां आपलीं भुरगीं म्हणून आपल्याक वेंगेन घेवन आमच्या पासत चुकलेल्या पासत, सांडलेल्या पासत ती मागत आसा. आनीक कित्याक सांडल्यात? एक बाबार्द. आनी हो बाबार्द आसत जाल्यार आपशेच ती बाबार्दाची फळां दयाळ करन्यो आनी तेजे बराबर भक्ती. फकत भक्ती आसत जाल्यार तें निर्फळ, पण बावार्दा बराबर बावार्दाचें पुण्य आसत जाल्यार तो खरो क्रिस्ती बावार्द. दॅट इज द ट्रू कॉइन ऑफ क्रिस्टियनिटी यू कॅन से, वेर यू हॅव वन सायड गॉड आनी वन सायड द अदर सायड नेबर. तर प्रितीच्या बाबेण्णो, आयज सोडवणीचो दीस म्हणटच देवाची सोडवण आमकां लागू जाता तेचेर आमी इल्लोसो नियाळ करुया. आमच्या सेवा धर्माचेर एक बरोवन आयिल्ली ती खबर अशी आसा. एक भुरगो सांकवाळ सेंच्युरीन एका याज्ञिका सरशी सगळो खडखडोन थरथरून फुडें सरलो आनी ताका पळोवन हो याज्ञीक बहुत सुरसुरलो. ताच्यांनी सारकें उबें रावंक जायनासलें, ताच्यांनी सारकें उलोवंक जायनासलें. ताची दशा अशी कशी काय म्हणून ताका विचारलें तेन्ना तेणें रडून रडून ह्या याज्ञिकाक सांगलें, आपूण एक बऱ्या घराब्यांतलो भुरगो, आपल्या आवयन बापायन जायतीं वर्सां देवा कडेन आंगवण्यांनी मागोवन हांव जल्माक आयलो. आनी ताणें म्हाका आपलो जाय तो मोग दिलो, म्हाका जाय नाका तितलें दिलें आनीक म्हजो एके भाशेन मोग केलो. पूण हांव ह्या मोगान घडीक चड पिसो जालो आनीक तांच्या हाता भायर गेलो. तांच्या तोंडा मुखार हांवें तांकां मान रेस्पेद दिलो, तांकां आपूण बरो म्हूण दाखयलें. पूण तांच्या फाटीर हांवें म्हाका जाय ती मजा सुरू केली. आनी सोकास सोकास वायट फ्रेंड म्हज्या जिवितान भितर सरो आनी मागीर ड्रग्स भितर सरोन हांव असले स्थितीर पावलां. आनी असले स्थितीर पावला आसतना एक दीस म्हणटा आवय बापाय रोजार करता आसतना आपूण घरान भितर सरलो आनी तांच्या हातान तें कोंत आनी ताणें तेंच्या ओंठार ती उतरां पवित्र उतरां तेरसाची आयकून म्हाका राग येयलो. हांवें तांची कोंतां काडलीं, तुटून भायर मारलीं, ऑल्तरी वयल्यो इमाज्यो काडल्यो आनी त्यो जमणेर मारून फोडल्यो. आनी हे भाशेन म्हणटा आपुणें देवाक अपमान केलो. पूण म्हज्या आवय बापायन म्हज्या पासत मागपाचें बंद करूंक ना, सोडून दिवंक ना. आपूण म्हणटा आवय बापाय देवान रिगून रावली, देवाचो आदार मागत रावली, पूण हांव म्हाका जाय ते भाशेन, कित्याक हांव सगळोच संवसाराक भुल्ललो, आशेक आनी मौजेक भुल्ललो. हांवें देवाक सोडलो, हांव संवसाराचो जालो. आनी आयज म्हाका म्हजी दशा ही म्हज्या सैनारार येवन म्हाका दिसता म्हाका देवाची गरज. बाबडीनो असलीच खबर आमच्या अंजुनान घडली आनीक एक भुरगो असोच मोदयांनी राती आमच्या मिरेकल क्रॉसा कडेन पावता आनी असोच देवाक लागीं मागता. हाच्या आवयन सांगलें, त्या आदी ह्या भुरग्यांनी म्हाका सांगलें कुंचाराक, म्हणून हांवें केन्ना तोंड उगडूंक ना, 4 वर्सां जालीं. पूण आतां तेज्या आवयन म्हाका कन्फर्म केलें आनी भायल्यान सांगलें म्हणटच तुमकां कन्फर्म करता. आनी तो थंय गेल्लो आसतना म्हणजे आपल्याकूच क्रॉस रोड्स आसल्या भाशेन शिंटालो, खंय पावला आपूण, देव पावतलो काय म्हणून देवा कडेन मागतलो. आनी तेन्ना म्हणटा तो देवान एक भाशेन जाप दिली आनी आपणाक सैरानार हाडलो. दुसऱ्या दिसाक तो येवन हांगा कुंचार जालो आनी मागीर आतां आपलें जिवीत पोत्तूर रस्त्यार घालूंक आपयता. बाबीनो ड्रग्साचें, सोऱ्याचें
आनीक असलें वायट जें सुबे माजार दिश्टी पडटा तें वळखूंक वायट म्हणून एकदम सोंपें. पूण आमी जण एकले कितल्या गिन्सां भासाच्या पातकाचे गुलाम जावन भोंवता. ते आनी इस्कुटावन हांवें सांगची गरज ना. जण एकल्याचें वतसकन जण एकल्या कडेन पवित्र आत्म्याच्या देण्या उद्देशी उलयता. कित्याक ताचे मुख्य वावर तो आमी पातकान पडटा तेन्ना आमकां जागृत करपाक ही ओडशीकताय म्हणून. आनी तो आपलें काम बेस बरें करीत आसा. ताका आमचे कान दिवया. आनीक जरी तर आयज आमी स्वतंत्रायेचो दीस पाळटा आमच्या देशाचो, जाल्यार आमच्या कुडीच्या गुलामशायेंतलो स्वतंत्राय दिवपाक आमी देवा मुखार एकामेका पासत खतखत्यान मागुया. आयचें दुसरें वाचप वाग्यन पावलो म्हणटा आमी जेजून संस्कारलेलीं वावतीन घेतलेलीं आमी आदलें स्वयं घेवन रावचें न्हय, पूण दयाळ कन्यांनी आमी एकामेकाचो मोग करचो. सुरवातीच्या उतरांनी खणपरी पवित्र सभा आमच्या भारतांत मीठ कशें तें हांवें तुमकां उगडास केला. तर दयाळ कन्यो दुसऱ्यांक दादोशी करपाक आमी करिना, पूण आमी आमच्या देवाच्या मानाक आनी मोहिमे पासत करता. हें आमी सदांच आमी मनान धरचें आनी तें आमचें नीज स्वयं हें आमच्या अक्रिस्ती भाव भयणाक सोंपेपणीक सजमचें ना. दुसरी वस्त प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपाची खबर तुमकां इस्कुटावन सांगल्यार अदीक बरी. आमी ही काणी ह्या भुरग्याची आयकल्या तेच भाशेन कोणपरी सासायेन आनी आपले पदवेन सर्वेस्पोर देव आपल्याचेर विस्वास दवरतले इस्रायल पोरजेक जी जेन्ना केन्नाय आपल्याक जाय ते भाशेन संवसारी मनान जियेता तिका सासणाक सांडिना, पूण तिच्या आदाराक पावता. नाबुकादनेझार म्हणटा तो एक राजा आसिरियेचो आनीक ताच्या काल आसलेलो होफनेस म्हणलेलो ताचो एक मिलिटरी ऑफिसर बेतुल्लाका म्हणटा त्या एका जुदाच्या शाराचेर आक्रमण करता, ताका वेडो घालता आनी ताका एक भाशेन वळवळायता. जेवपाक खावपाक पिवपाक तांकां दानगोटो भितर पावना ते भाशेन. आनी तेन्ना ह्या शाराच्या अधिकाऱ्याचेर आनी सगळ्या लोकांचेर आकांत येता. आनीक त्या शाराचो वडील उजिया म्हणटा तो एके सोबीत आनीक भावार्थी आनीक देवभिरांतीचे वस्तुरे सरशी जुदी दिसाशी वता आनीक जुदीसाची उपकार मागता कितेंय तरी उपाय काड म्हणून. आनी ही जुडीत वस्तरी पितीच्या बाबडनो आमच्या आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां. उजिया ताका आर्गां आनी दिनवास दिता आनी देवाकूय वाखाणटा. तिणें आपलो जीव रिस्कार घालून इस्रायल ते उजिया आपल्या सिटीच्या वडिलाक आदार दिवन ह्या संकश्टांतली तांकां सोडयली. ती थंय वेता आनीक तो होफनेस म्हणटा तो जो ह्या मिलिटरीचेर ताणें वेडो घातलेलो शेटीचेर वेडो घातलेलो ताच्या मोगान ती पडटा. आनीक होफनेस हे जुडिताक सगळी सत्य दिता, फ्रिडम दिता, तुका जाय ते भाशेन भोंवपाक. तिका फकत राजवाड्यांतूच बंद करून दवरिना. आनी एक दीस अशें येता देवान निर्मिल्लो दीस कसो इस्रायल पोरजेक आनी जुडीत भयणीक की हो हो होफनेस मिलिटरी फुडारी सारको सोऱ्यान पियेल्लो आनी जाम जाल्लो आपल्या टेंटान न्हिदलेलो आसता. आनी तेन्ना ती ताची गोमटी कातरता आनी हे भाशेन ताची मिलिटरी घुस्पटायता आनी ती गोमटी घेवन ती वेता आनी मागीर आख्खोय शाराचो लोक आनी तांचे सैनीक एकठांय जावन तांचेर आड आक्रमण करून आपल्या शारा पासत त्या जैत जोडटात. प्रितीच्या बाबडीनो उजिया फुडें सरलो. ताणें काळजीदारपण घेतलें, देवाचेर बाबाट दवरलो आनीक मागीर जुडिदासीं गेलो. जेजेर भाग्यत वस्तरी हांव मागतलीं आनी हेर सगळें सोडटलीं म्हणून ताणें आपलो डिसिजन घेवंक ना. पूण ताणें उजियाचें आयकून आपल्या भावा भयणी पासत कितें करूंक जाता तें केलें. आपलो जीव रिस्कार करून ती ह्या दुश्ट मनशा सरशीं गेली आनी ताका बरयलो आनी शिकी देवाच्या आदारान ताका ना केलो. हे भाशेन प्रितीच्या बाबडीनो काळजीदार जावपाक, वायटाक न्हू पूण बऱ्या पासत झुजपाक देव आमकां ह्या स्वतंत्र देशांत जियेतना जण एकल्याक उलो मारता हें उगडास धरुया. तिसरी निमाणी वस्त प्रितीच्या बाबडीनो 50 वर्सां आमच्या देशाच्या स्वतंत्रायेच्या देवान आमकां सगळ्या नागरिकांक उदी करून क्रिस्ती पवित्र सभेक कितल्या देण्यांनी आनी बेसांवांनी भरली.
आनी तेच पासत आमी खरें मीठ आनीक खडो उजवाड ह्या आमच्या देशाक जावंक पावल्या. देवाक दिनवासी ह्या उजवाड आनीक हें खरेलेपण आनी खाशेलेपण आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या खासगी जिवितान आनी आख्खे पवित्र सभेच्या जिवितान अदीक वाडय फुलय म्हणून सायबीण मायकूच फुडें घालून आमी खतखत्यान मागुया. आमी उबी रावून सदैव आमकां सगळ्यांना जी आवय आमच्या पासत मागपाचें बंद करिना त्या फुडें घालून जेजूच्या नांवान आमची पवित्र सभेची आनी आमच्या भारत देशा पासत मागून देवाक देव तुका सदांकाल हो मान फाव करून आनी शुभम आशिर्वाद तुजेर घालून आमचे धर्मीक फुडारी आमचे जिवीत देवान रिगयलेले जावंक जायतो भार आनी तपस घेतात. आमकां आमचे सर्गीचे आवयच्या मोगान आनी मानान वाडयतात. असलोच मान आनी मोग आमच्या धर्मीक वडिलांनी थंय दाखोवंक आनी तांचेर आनी तांच्या गवळीक वावराचेर सर्गीच्या आवयचे विणवणेन देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमच्या गोठान तुवें वाटायले. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी भारतान धर्म मोडे वखलेले वायटवे शिकवणेक लागून धर्म मोडे जातुळी गोठान वाटावन आपलो अधिकार बरे भाशेन वापरून बरे उपाय सोडून काडून शांतीचो, नितीचो आनी भावपणाचो समाज बांदून वावुरल्या पुरो म्हूण सर्गीच्या आवयचे विणवणेन बापा लागीं मागुया. पूण आपल्या स्वताच्या निबान मात कुडीच्यो खोश्यो पाळी नाकात. बगोर एकामेकाची सेवा करात. आमी समेस्तांनी आमकां दिलेली स्वात्या बरे तरेन वापरून आमचे कुडीच्यो वायट खोश्यो पयस करून आनी सर्गीचे आवयच्यो सेवेचो शेगूण आपणावन दामावच्या मिसांवच्या वावराक उदारपणान दिवंक सर्गीच्या आवयचे विणवणेन आमकां देवाचो आदार मागुया. खालत्या मनशांक उंच उबारता. आमी ह्या संवसारान जिवीत जियेतना आमचो शेवट सदांच मनान दवरून देवाचो मोग आनी पेल्याच्या उस्क्यान भरलेलें हे खालती आनी ल्हानबीक जिवीत जिवंक सर्गीचे आवयचे विणवणेन आमकां देवाचो आदार मागुया. बाबा आमच्या स्वतंत्रतायेक असो भारताच्या आदिवास नायका पवित्र सभेचे भारताच्या आशीर्वाद आमी पळयता, सुरक्षा आमी पळयता. ते पासत आदिवास नायका आनी देशावधीक वाडय चलून आमी मागता. आमच्या शेतकार भावाचे आनी उपवन केल्ल्या कोणाचे आशीर्वाद आनी ते जीवन आमकां सत्यान भलायकी आमी मागता. आयज आमच्या पिंपळजेन एकवटाची सांग आसा. आमच्या एकवटाचेर आनी आमच्या
आवडीचे तुझ्या आशीर्वाद मागता आमच्यामध्ये जीवन फक्त गुलामशाही आसा आपल्याच्या जिवितांतल्या अडचणी सदैव बाबा आमची मागणी अधिकाऱ्यांनी मानून घे तुझ्या पिता देवाचे नावे सगळींच्या देवा बापा मानतात असले जाणून म्हाका सर्वेस्परा आमचे भक्तीची भेटवणी तुझ्या मुखार चडून आनी स्वर्गार मारून वेल्ले भगवंताक परमाराचे दिनवणी आमची काळजां मुखाच्या वज्यान लासून आनी सदांच तुका वतरेकून म्हणून मागता क्रिस्तांच्या सुम्यावरती सर्वेस्पर तुमचे सोने आसूं तुमची काळजां उबारा सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिवासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व बेदार आनी सासऱ्याचे देवा क्रिस्ता आमच्या सुम्यावरवी सत्काळी आनी सत्ताय आमी तुका दिवासून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसाक आंकवार मारया देवाचे माते कोणे स्वर्गार उबारून व्हेली आनी एक दीस सुकून नायक पवित्रेन ते पवित्र सुबेचो उरोम आनी उपकार तुका केली अशें तुजे वाटसुले गरजेचो केली खातीर भरवसो आनी दुजवणेचो थारो तुवें तुज्या पुताक सर्व जिविताच्या दाताराक तिचे कुडींत आम जल्माक हाडली त्या बसत तुवें तिका कोणाक पसून सोडली नाय देखून देवदत्ता आनी दरबारा सांगाती संतोशाच्या उमाळ्यांनी भरून तुजी स्तुती गायता So
celestia imaginar-te Labian sasmi karadace miracol, pactul de moțiunile cer, începe să ne sabă la să e mărunte. Imagina Dumnezeu.
हो जेजू देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटा ती आमकां सोडयता ती जाका बरें बुजुर्ग दिलो ताच्या स्वर्गवरण आमकां आमच्या स्वर्गार वचपाचे वाटेचो आत्म्याचेर दिरासन दिला त्या जेजू भावार्थान शेवटेली आमी सुभागी देवा